एसटी समाजाचो रुटाचो आदलो एमएलए बाब प्रकाश वेळे आयज रामा काणकोणकरा लागून उलो मारलेल्या सगळ्या उल्याक जे आज हांगा सगळे जे जमलेले आसा वेगवेगळ्या सोशल ऑर्गनायझेशनचे वेगवेगळे गोंयचे राखपी सगळे गोंयकार मोगी भावनो आनी भयणीनो, रामा काणकोणकर हो जरी एसटी समाजाचो आसलो तरी तो गोंया खातीर वेगवेगळे सोशल इश्यू रेज करतालो. जसो कसो एक गोंयचो आवाज असो तो केन्नाच उलोवपाक भिना आसलो. आमी आज डेमोक्रेसी भितर आसात आनी डेमोक्रेसी भितर लोकशाही भितर आमकां आपल्या मनां जें दिसता जें पटना तें दाखोवपाचें आसता. आनी ज्या तरेन काल दोनपारच्या वरांचेर गोंय आमी म्हणटा एक सामकें थंड शांतीप्रिय अशें राज्य आसा. आज आमी जे आझाद मैदानाचेर आसात हें आझाद मैदान म्हणल्यार एक स्वातंत्र्य सैनिकाचें एक सेंटर अशें जावन आसा. आमचे मुखार हे गोंय मुक्त करपा खातीर हजारो स्वातंत्र्य सैनिकांनी बलिदान केल्ले अशी जागा आसा. ही जागा आमकां याद करून दिता की आमी जे त्रास काडलात, जे पोर्तुगीजाक धांवडावपा खातीर जो हांगा जुलूम चलतालो तो परत गोंयांत केन्ना जावची न्ही. आज आमी मुक्त जाल्ले आसात, गोंय आमी चलयतात. आनी तरीक आसतना दिसा ढवळ्या अशें केवळ एक रामा काणकोणकर न्ही, आमच्या एका गोंयकार भावाचेर हो एक प्राणघातक जो असो ब्रुटल एटॅक जाल्लो आसा. म्हाका दिसता तमाम गोंयकारांनी ह्या हेजेर विचार करपाची गरज आसा. आज म्हाका फाल्यां तुका आज हो सोशल वर्कर आसा, फाल्यां आमचे आमदार सेफ उरतले काय कितें, फाल्यां आमचे मंत्री सेफ उरतले काय कितें, फाल्यां गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट सेफ उरतले काय कितें. आमी आंकडे पळयतात की गोंयांत 1 कोटी अशीं ट्युरिस्ट येतात आनी हे ट्युरिस्ट हो जर मेसेज घेवन गेलो गोवा बिंग ए इंटरनॅशनल सेंटर, एनी मेसेज विच इज हॅपनिंग हियर इज फ्लॅश ऑल ओवर वर्ल्ड. आनी म्हणून अशे तरेचे जे घटना जातात, अशे तरेचे जे प्रकार घडटात, अशे तरेचे अटॅक जातात, दिस शोज दॅट गोवा इज नॉट सेफ. आनी म्हणून आमी सगळ्यांनीच आमचे भितर आसलेले बाकी सगळे मतभेद आसतले, आमी वेगवेगळे पार्टीचे आसतले. युरीन सगळे सांगिल्ले आहा, म्हणून ह्या बीजेपीच्या राम राज्यात बीजेपीचे वर्कर म्हणतात जय श्री राम म्हणून एक मूळ गोंयकार रामाक हांगा धडयतात. हे बीजेपीचे राम राज्य गोंयांत दिश्टी पडटा. हे आमी सगळे चड करून बारीक समाज, चड करून मूळ गोंयकार एसटी कम्युनिटीच्या लोकांनी हे तकलेन धरूंक जाय. तुमचे गुस्तार ते जिखून येतात आनी तुमच्या मतीन जे कोण सत्या खातीर उलयतात तांकां रस्त्यार धडयतात, तांच्या तोंडाक शेण लायतात. हे एसटी समाजाच्या तोंडाचेर शेण लायिल्ले बीजेपीची ही दादागिरी. आनी हे गुंडा राज्य जे चल्लां हे कंप्लीट पॉलिटिकल प्रोटेक्शना खातीरूच चल्लां. नाजाल्यार तो मनीस एकूच मनीस ताका 3दा धमकायता आनी तोच येवन ताका सारके खुलेआम म्हळ्यार प्राणघातक हल्लो जाता दिसा ढवळ्याक कॅपिटल सिटीन. आनी सरकार कितें म्हणटा, बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष म्हणटा ना ते व्हिडिओ काडूंक जायना. काल तुमी पळयलें ताजें खंय तरी ते फंक्शनाक ताका प्रश्न कोण विचारतात, तो म्हणटा ना ते व्हिडिओ अशें काडूंक जायनात. अरे व्हिडिओ काडपाचें खंय उरलें. सगळे गोंयकार, गोंयांत आशिल्ले गोंयकार, गोंयचे भायले आशिल्ले गोंयकार, हांकां सगळ्यांक मनाक कितें तरी जालां, हें कितें चल्लां काय म्हणून. हें जें जंगल राज्य बिहारान 1919 दिसतालें ते 2025 गोंयांत दिसूंक लागलां. काल हल्लो जाला रामा काणकोणकराचेर, तो हल्लो सगळे दर एका गोंयकाराचेर जाला. म्हजो आयज एकूच मेसेज, ही सुपारी कोणे दिली हे क्वेश्चन आयज विदीन 24 hours आमच्या पुलिसांनी आमकां सांगूंक जाय. हेच्या फाटल्यान कोण आसा. ही घडणी सारखी आता बाबान सांगला वेल प्लॅन्ड. एकलो व्हिडिओ काडटा तिसरो अजून सूर्यो आराव ही कितें चल्लां गोंयांत.
आनी हो पयलो अटॅक न्हू ताचेर, हो दुसरो अटॅक. तशें मारेना म्हणला हेच भाशेन प्लॅन करून आमचे एकलो व्हडलो गोंयचो क्रुसेडर फादर बिस्मार्काक हेच भाशेन कॉन्ट्रॅक्ट करून मारलेलो आसा. ताका एक बेबदो करून दाखोवन रातचो तो बुडोवन मेला म्हूण दाखोवंक प्रयत्न केल्लो आसा. तेन्ना आमी कोर्टान गेल्ले, कोर्टान हायकोर्टान थिंगा डाऊट आमी घातलो, सगळे पुरावे दिले आनी तेन्ना कळोन येयले आनी हायकोर्टान ही केस JMFCक दिली. पूण कितें कळ्ळें थिंगा JMC आतां पुलीस येयना, कोर्टान येयना. कितले मेसेज धाडलो, कितलो नोटीस धाडलो, कित्याक द पुलीस आर कवरिंग दीस कल्प्रिट्स. आनी आयज एकाच लागून घडटा ते एसपीन स्टेटमेंट केला हे हिस्ट्री शीटर पयर ज्युडिशियल कस्टडीन आसले म्हूण. कितें दाखयता म्हणजे तुमकां पुलिसांक तांकां भंय ना. ज्युडिशियल कस्टडीन आसतना कशें भायर येता ते आनी कशें करता ते बेलाचेर आसना. दिस इज हे तुमची हकीकत सगळ्या धड्या गोंयच्या धड्या मुखार दिश्टी पडटा. पुलिसांची द लॉ अँड ऑर्डर हॅज कोलॅप्स्ड. दुसरें आमकां कितें दाखयता हाचेर रामाक मारून कितें सांगूंक सोदता आमकां. रामाक मारून ते आमकां मेसेज धाडूंक सोदता दुसऱ्या एक्टिविस्टांक. तुमी तुमचो आवाज उठयल्यार तुमकां येत रावता म्हणजे आमी भिवपाचे ना. बिस्मार्क मेलो. म्हज्या गोंयकार भाव भयणीनो आनी आपुरबायच्या भुरग्यांनो, आज आमी गोंयकार ह्याच पवित्र भुमीन एकठांय जाले. एक क्लियर मेसेज टू डॉक्टर प्रमोद सावंत, एक क्लियर मेसेज टू दिस BJP सरकार की ही हुकुमशाही, ही दादागिरी ज्या पद्धतीन तुम्ही हे हायर्ड गुंडा आणि हे गुंडा चोड या कॅबिनेटान आसात, त्या कॅबिनेटाच्या या गुंडांनी आज ज्या पद्धतीन बाब रामा काणकोणकाराचे अटॅक केलो. कालच्या दिसाक जेन्ना बाब रामा काणकोणकर सांगतालो हॉस्पिटलान रोगता व्हांवताली दोड्यांनी, मार बसलोलो, बायल रोटाली, सगळे आख्खे बॉडीचेर तेगेले जे मार्क जरी तर चयल्यार इवन हिज प्रायव्हेट पार्ट्स they hit them in a way to show a threat to all of us गोंयकार्स. आज आमी गोंयकार म्हणून हा कसली पॉलिटिकल पार्टी आमकां हिंगा लागोना. आज गोंयकार म्हणून जेन्ना आमी मुखार सरल्या तेन्ना आमी चिंतपाक जाय आमचो भुरग्यांचो फुडार. आमची भुरगे आज जेन्ना ह्या गोंयांत सेफ आसा काय कितें, आनी कोण हो मास्टर माइंड. एक गँग आसा गोंयांत जो नॉर्थ गोवान ऑपरेट करता. कोण हो मास्टर माइंड, मंत्री, मुखेलमंत्री कोण? म्हाका दिसता इन्व्हेस्टिगेशन सारखे जावपाक जाय. हो मास्टर माइंड ज्या पद्धतीन रामा काणकोणकाराक ह्युमिलेट केलो, दिस वॉज अ डायरेक्ट थ्रेट टू डेमोक्रेसी, टू स्टिफल द वॉइस ऑफ ईच अँड एव्हरी गोंयकार. And this needs to be dealt with very, very strictly. 3 पुसा अटॅक जालो आणि जेन्ना अटॅक जालो तेणे पुलिसाक स्टेटमेंट दिलो की होच एक मनीस आपणा अटॅक कोता म्हणून. जे एविडन्स गॅदर करपाक जाय आशिल्ले 1 ते 1.5 वरांचे एविडन्स गॅदर केले इन द नाईट एट 9 o'clock. आणि टुडे इट इज अ गोंयांत जरी तर चयल्यार हे वाडटा. कित्याक हे गुंडागिरी कित्याक गोंयांत येता, बायले कित्याक हिंगा गोंयांत येता, कित्याक दिस इज अ फेलियर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन and this government has to be dismissed. All of them have to go home. We do not want your dadagiri. Ami Salazar size choili. Aaj as opposition, all of us, Magadista, all the political parties are gathered here. We are here as Goinkars. Together we will march towards this office. Law and order situation Magadista ami korpa nai. Pun ya sarkarak sangta. Hi hukumshai, hi dadagiri. जो दोतोर प्रमोद सावंत जावं हे BJPचे सगळे मंत्री हे हितून हाय ही बंद जावपाक जाय. क्रायम रेट वाडटा, मर्डर वाडटा, रेप वाडटा. ज्या पद्धतीन आज सिनियर सिटीजन इज नॉट सेफ, नो वन इज सेफ. एंड I salute Rama Kankonkar's wife for her spirit. She was there stand by at the side of Rama Kankonkar telling him
You do not worry. आणि I would like to tell all the activists, all the गोंयकार्स की आमी ही हुकुमशाही मुखार आमी सगळे एकठांय जायन जोरी तर हो मास्टर माइंड आशिल्लो हे करपाक जोरी तर 24 hours जोरी तर अरेस्ट जायना, we will take the next call and we will make Goa even go to the extent of doing Goa band. हे म्हाका दिसता हे जावपाक जाय आनी आमी फाल्यां करतले. देव बरें करूं. 2 minutes please. सगळ्या गोंयकारांक येवकार, आयज आमी सगळे हांगा जमल्या फक्त एक गोंयकार म्हणून. जो रामा काणकोणकराचेर काल जो हल्लो जालो आनी अशे कितलेशे जाणांचेर हल्ले जायत आसा. जेन्ना कोण सत्या खातीर उलोवपाक सोदता, सत्याच्या मार्गान वचपाक सोदता, त्या मार्गाचेर वयता जाल्यार आयज हो जो बीजेपी सरकार आसा हो तेंचेर हल्लो करता. कारण कितें आसा, कित्याक जेन्ना एक अटॅक जालो आनी तेजे अटॅक जाले नंतर अरेस्टूय केले, तांकां सोडले आनी परत तेच मनीस परत अटॅक करता. म्हळ्यार हितून कळटा की हो सरकार जो आसा हो सरकार हांकां पूर्णपणान सपोर्ट करता. आनी हेज्या पयलूय सांगलेले, जेन्ना विधानसभेन आमदारांक उलोवपाक रायट दिना, आमदारांक भायर काडटा, ह्या विधानसभेन जेन्ना आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकांनी आमकां निवडून दिला आनी आमकां बसून भायर मारता, म्हटल्यार हो जो सत्ताधारी सरकार जो आसा हो बीजेपीचो हो सालादार रूल केल्लो आसा. हांगा इतली हुकुमशाही जाल्ली आसा, हांगा यूपी बिहाराच्या भशेन आयज दिन दाडे मारहाण करता. जेन्ना आमी काल रामाक पळयलो असले तरेन मारला की फाटी फुडें कांयच पळोवंक ना. म्हटल्यार जीव घेणो सारको हल्लो जो आसा हो कालच्या दिसा जालो. आनी हो गोंयच्या इतिहासान आमी हेच्या पयलो अशें तरी कांयच पळयनासलें. मात ह्या थोड्याच एक म्हयन्या भितर 1.5 म्हयन्या भितर 4 अशे हल्ले जाले. एक मडगांवान जालो, एक होंडा जालो, एक मांद्रे जालो आनी हो पणजे जालो. आयज पणजे सारख्या हितून जी स्मार्ट सिटी आमी म्हणटा ह्या सिटीन अशे हल्ले जाता. आनी काल आमी जेन्ना पळयताले, जेन्ना जीएमसीन गेले की एडमीट केला त्या वळा भायर एक बसून पुलीस नासलो. म्हटल्यार आयज आमचे गोंयकार कशे जगतले जेन्ना दिन दहाडे मारता, दिन दहाडे फोडटा. तितून आमकां गोंयकारांनी आयज आपूण कितें आसा तो दाखोवचें पडटलें. आयज सगळे अपार्ट फ्रॉम एनी पॉलिटिकल हे पार्टीज जावं एक्टिविस्ट सगळे एकटे हांगा येयल्ले आसा. तो एकूच कारण आसा की आमकां जस्टीस जाय, गोंयकारांक जस्टीस जाय. कित्याक अशें समज आसा की कितलेशे आमचे भुरगे जे आसा ते आवाज काडटा, गोंया खातीर काडटा. आयज कोण पळयना, फाटी फुडें पळयना की कितें जातलें आमचें. हांगा बाउन्सर दवरिता, ते बाउन्सरांक पासून भियान आसतना भितर वयता. भियान एक फियरलेसली वयता आनी हो जो फियरलेस आसा तो फियर फॅक्टर काबार करपाक सोदता हो बीजेपी सरकार. आनी हांव परत एकदा याद करपाक सोदता, हांव एक सुटकेस सुदाराचो नातू आनी अशे कितलेशे जाण हांगा आसा ज्यांच्यांनी झूज दिल्ले, त्यांच्या आवय बापायनी झूज दिल्ले, त्यांच्या आज्या पणज्यांनी झूज दिल्ले गोंय स्वतंत्र जावपाक. आनी आमी बसून हे झूज दितले. ह्या बीजेपी सरकार आमी दिवपाचे ना. तुम्ही दादागिरी करा, तुम्ही मारा फोडा, आमकां भितर उडया. हेच्या पयलो आमचे कितलेशे केसी घातल्या, अशे बाकीच्यांचेरूय केसी घातल्या. तुम्ही केसी घालपाच्यो केसी घाला, पण आमी फरक पडना आमकां. हेच्या पयलू दादागिरी जे पुर्तुगीज येयल्ले तेंच्यांनी दादागिरी, ब्रिटिशांनी दादागिरी केली, पण ती दादागिरी खोपोवंक ना. आनी ह्या बीजेपी सरकाराची दादागिरी खोपची ना आनी आमी खोपोवन घेवपाचे ना. सगळे गोंयकार म्हणून एकटे रावतले. कितें आसूं आमी फाटी फुडें पळोवपाचें ना. आनी अशें समज जालें फुडें कितें जातलें हेची जबाबदारी ह्या मुखेलमंत्री जो प्रमोद सावंत आसा हेंच्यांनी घेवची पडटली. देव बरें करूं. थँक्यू. गोंय कोणाचें? हे गोंय कोणाचें? हे गोंय कोणाचें? आज जेन्ना काल रामा काणकोणकराक जे स्ट्रेचराचेर घालून एम्ब्युलन्सांतलो भायर काडलो आनी तेन्ना तेगे जे कुडीर मार जो चोयलो ते कुडीर चोयन एक पाट चिंतपा दिसलें की असलो मार लायफान आमी कोणे केन्ना चोवूं ना. आनी आज हे भुरग्याक हो मार कित्याक, हो कित्याक मार तेका? एक एक चाबूक तेगे आंगार पडटे, आमची कुडीर पडल्या भाशेन ते. फकत इतलो फरक आहा, इतले जे आज गेले तेंचेर एक मार्क ना. आज सगळ्यांगे कुडीर मार्क पडलो आहा. आनी आज जेन्ना हांव उल मारलो आनी सगळ्यांनी एकमुखार उल मारलो आनी आज हे सगळे जे गोंयकार येयलोय, आज एक वस्त उगड्याक तोडपा जाय. हे कित्याक लागून जाता? हे जाता कित्याक आमी विसरताय. आम प्रत्येक पाट हे गुंडाराज जालोले पाट आमी विसरताय. मुंगूल गुंडाराज जाल्ले, गँग वॉर जाल्ले आमी विसरले.
रामा आज मालो परत दिसून येतले. तो प्रेसिडेंट आम्ही काल जेन्ना रामा बाबाचेर अटॅक जालो ते पळोवन सगळ्याच्या काट्या उबे जाले. असली घडणूक गोंयांत केन्नाच घडोवंक नासली. रामा हो सगळ्या लोकांचो आवाज आसलो आनी आख्खे गोंयचे लोक तेका सदांच तेंको दिताले. आमी सरकारा कडेन मागता ही एसटीचेर एट्रॉसिटी जाल्ली आसा. रामा हो एसटी कम्युनिटीचो मनीस तेजेर एट्रॉसिटी जाल्ली आसा. तेका अटेम्प्ट टू मर्डर जाल्लो आसा. बाबा मातशें अजिरावचें मातशें. हॅलो लुकास मातशें उगी राबात शांती उगी राबात. Over here, everybody has the right to come and support the activist. Everybody has the right. There is no political mileage over here. Everybody gets the right to talk. Everybody is come over here to support the activist. Is no political mileage munda. There hoycha political hai jaau. Everybody gets the right to talk. आम्ही गोमंतक भंडारी समाज सरकाराकडे मागता आम्ही SC ST आम्ही OBC लोक आम्ही रिझर्वेशनाचे लोक आणि आज आमचेर अटॅक जायत आसा. आमची संख्या गोंयांत 60% आसा. आम्ही OBC 50 जाल्यार ST 10%. एक सरकाराकडे मागता प्रमोद सावंताकडे आज पेपराचेर आयला जो कोण एकटो मांद्रेचो सरपंचाचेर अटॅक जाल्लो तितून हे 4 जण असले. काल अटॅक झाला तिथून 5 असले आणि 15 दीस पयलीं आमच्या साल्वादोर दुमून गावात एक प्रॉपर्टी ग्रॅब जाल्ली आसा. तो ओनर ताका विचारूंक गेलो म्हणल्यार एक ते मनीस 15 जण थंय येयला. हे पुलिशेक कॉल केलो म्हणून पावले. आयज गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर कवर जाल्ली आसा. आयज गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर कवर जाल्ली आसा. प्रमोद सावंताकडे मागता सगळ्यांचो एक दुबाव आसा. तुझ्या मंत्रिमंडळाचो एक मंत्री ह्याच्या फाटल्यान आसा. या गुंड फाटल्यान त्या गुंडांक घेऊन तो प्रचार करतालो. त्याचे फोटो आज व्हायरल झाले आसा. एक मनीस जरी कोणाच्या भटयाक गेलो सोदवंक शकता पण हाऊस टू हाऊस या हिस्ट्री शिटरांक घेऊन हो मंत्री भोंवता. या मंत्र्याक खाला उडय नाल्यार आमी SC ST आणि OBC एक जायत जाल्यार तुका घरा धाडटले. देव बरें करून. गोविंद शिरोडकार गोंयचो जो गाकवेद म्हणून आमची संघटना आसा समस्त गावडा कुणबी वेळीप आनी धनगरांची ताचो अध्यक्ष हांव. रामा आनी आमी सगळे बरोबर काम करपी आनी आमच्या ST समाजा खातीर आमी खांदाक खांद लावन काम करताले. काल ही घडवणूक घडली ती गोंयच्या इतिहासान आणि खास करून हांव आमच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्याक विचारूंक करता की हेच मरे तुमचे सुशासन. हे तुमचे सुशासन गोंयचे जाल्यार तुमी आमकां सांगा. अरे बाबा जे आता त्या विश्वास गावडेन सांगला त्याप्रमाणे आणि सगळ्यांनी आम्ही व्हिज्युअल पहिला त्याप्रमाणे जे तरेन ताका मोजून मारलो. ही कृती जी आसा ही ऍक्शन जी आसा ही तुमच्या सुशासनान एक्सेप्ट आसा. तुम्ही जे बडव्यांक हे केल्ले तेजेर हे करपाक अटॅक करपाक तांकां जाल्ले मुख्य सूत्रधार खंय आसा. हांव पुलिसाकूय विचारूंक करता मुख्य सूत्रधार खंय आसा. तांकां खबर आसा. आयज अशें उलयता कोणा तरी ह्या मंत्र्याचें नांव घेतलां म्हणून हांव एक सांगता 2018
आमचो गोयचो जो पूत जावन आसा सगळे जे रामाक मन काळजांतल्यान मागतात, राम आमचो राखणदार म्हणून आयज जे गोंयचे आवाज उठयतात आमचे सगळे एक्टिविस्ट तांकां आमी सगळे राखणदार म्हणून मानतात. कारण जे जे जाग्यार आयज गोंयाचेर अत्याचार जाता, गोंयाचेर वेगवेगळे तरेचे हांगा नाका तितले संघटीत हे संकटाक सगळे आयज आमचे एक्टिविस्ट तोंड दाखयतात. आयज खरेंच या गोंयकारांक रामा सारख्या ज्या भुरग्याक हे इनाम फावो काय कितें हो प्रश्न आमकां प्रत्येक गोंयकाराक पडपाक जाय. आनी म्हाका दिसता कालचो जो इन्सिडेंट जाल्लो कडेन आसा हे इन्सिडेंट आमी केन्नाच माफ करपाना. गोंयच्या सरकाराक हे इन्सिडेंटाचो आमी बुद्ध शिकयतलेच आनी ती शिकोवपा खातीर सगळे गोंयकारां कडेन मागता. कारण गोंयकारांनी आज विचार करपाची गरज आसा. ज्या पद्दतीन हे गोंय चल्ले कडेन आसा खऱ्या अर्थान आमच्या भुरग्यांक फुडार आसाय काय ना, आमच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक सोदता काय ना हे सरकार. 2 फावटी रामाचेर अटॅक जालो, गेल्ली मार्चांक जाल्लो, ऑलमोस्ट जावपाक आयल्लो आनी ह्यो फावटी सगळो अटॅक जाल्लो आसा. म्हाका दिसता ह्यो अटॅक फक्त एक आमकां सरकाराक जे पळय गोंय सांबाळपाक सोदता ह्या लोकांक मेसेज दिवपाक सोदता ताका तेणें हाफ मर्डर करून काल धाडलो. ताका जर मर्डर करपाचो आशिल्लो जाल्यार काल ते मर्डर करता आशिल्ले, इतले फ्री आशिल्ले ते. ताका मर्डर करपाक काल फ्री आशिल्ले, इतले फ्री आशिल्ले ताका हाफ मर्डर करून आमकां सगळ्यांक तेणें मेसेज दिले कडेन आसा की तुमी जे कोण गोंयचे बद्दल उलयतले तांकां आमी असोच करून धडो शिकयतले म्हणून. आमकां अशें करून शिकपाचें आसा काय ना हे आमी सगळ्यांनी चिंतपाची गरज आसा. आनी म्हणून तुमी सगळ्या कडेन मागता. काल आमी DGP कडेन गेल्ले, IGP मेळ्ळे, ताणें सांगलें आमकां आमी करता आयडेंटिफाय म्हणून. आमकां ते 6 जाण आयडेंटिफाय जाता कांय करत ना. तांचो फाटलो मास्टर माइंड जो पर्यंत मेळना आमकां तो पर्यंत ह्या जागे वयल्यान आमी हालचीत ना. आयज फाल्यां कॉल न्ही आमकां आयजच कितें म्हणटा कॉल जायो तो पर्यंत आमी आमचे हालचे ना. कारण अशें जेन्ना भुरगे आमकां फुडारा फुडें वचपाक जाय आनी सरकार डायरेक्ट सरकाराचो हात तेतूंत आसा हें कळटा. कारण फाटले केसीक कांयच तेगेलें इन्वेस्टिगेशन जाल्ले कडेन ना. 1 वर्स फाटीं आतां आमकां वेलजी बाबान सांगलें की तेगेले 2 केसी हांगा फायंड आउट जाल्ले कडेन ना. आमची 1 वर्स फाटली बाब अमित नायक जे आमचो नेत्रावळचो एक पत्रकार आशिल्लो तेजेर असो जाल्लो तेगेले केसीचे अजून कांय ओपन जाल्ले कडेन ना. सो अशें करून जे आयज खरें कितें उलयता आमच्या गोंयचे बद्दल कितें उलयता ह्या लोकांचेर अशेंच अटॅक जावपाचें काय कितें हें आमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा. म्हणून मागता सगळ्या कडेन की जो पर्यंत हेजो आमकां आयज मास्टर माइंड कोण तें कळना आनी तें काडून ह्या जेली भितर बसयना तो पर्यंत आमी आमचें हालचें ना इतलें मागता.